नमस्कार, येवकार तुमकां हब पॉडकास्ट कार्यावळीन परत एकदा आमी एक विशय घेवन आयला जाचे विशीं हाजे पयलीं आमी उलयल्ले आनी त्या डॉक्टरांक हाजे पयलीं मेळिल्ले. आमी आतां उलयतले नी रिप्लेसमेंट सर्जरी हाचे विशीं आनी आमचे बरोबर आसा डॉक्टर रोहन देसाय. ही इज नी रिप्लेसमेंट सर्जन विथ मणिपाल हॉस्पिटल्स दोना पावला. देव बरें करूं डॉक्टर तुमी आयले म्हणून. थँक्यू रुपेश बाब. In association with Manipal Hospitals Dona Paula. बिफोर वी प्रोसीड म्हाका सांगपा जाय की डॉक्टराक देव बरें करूं म्हणटा हाज्या खातीर की फर्स्ट एपिसोड जाल्या उपरांत आमकां खुबशे प्रस्न येवपा लागले आनी लोक विचारपा लागले की ह्यो गजाली तुमी आजून कित्याक विचारूं ना, तूं हें विचारप चुकलो तें विचारप उरलें. सो आमी तेंचे सगळ्यांचे प्रस्न घेतले आनी डॉक्टरांक रिक्वेस्ट केलें की थोडो वेळ काड आनी परत येया आमच्या स्टुडियोन आनी ताजी उत्तरां दिया. देव बरें करूं. सो डॉक्टर, फाटल्या फावटी आमी खुबशे हें कवर केलें अबावट नी रिप्लेसमेंट. खुबशे गोश्टी लोकांक आजुनूय क्वेश्चन्स येत आसा ताजे उपरांत. एक म्हणजे एक कॉमन क्वेश्चन सगळ्यांनी विचारलो की स्पोर्ट्स नी इंजुरी आनी हें आसा पळय रेग्युलर नी इंजुरी ऑर रिप्लेसमेंट, हातूंत फरक कितें? स्पोर्ट्स इंजुरीज म्हणल्यार आतां गोंयान चडशे लोक फुटबॉल खेळटात, क्रिकेट खेळटात आनी बाकीचे स्पोर्ट्स आसा तुमचे बॅडमिंटन म्हणा किंवा बास्केटबॉल. सो ह्या हितून स्पोर्ट्सान कितें जाता की खेळटना फॉर एग्जाम्पल तुमकां जर जंप मारतना नाजाल्यार धांवतना जर तुमकां धोपरा लोड चड आयलो आनी धोपर ट्विस्ट जालें जाल्यार मागीर तुमकां इंजुरी जाता. सो ताका त्या इंजुरीक आमी स्पोर्ट्स इंजुरी म्हणटा. सो धोपरा भितर लिगामेंट्स आसतात. इन टोटल एका धोपरान 4 लिगामेंट आसतात. भितर 2 आसतात आनी भायर 2 आसतात आनी कुशन्स आसतात. सो जेन्ना इंजुरी जावन त्या कुशन्सांक किंवा त्या लिगामेंटांक टेर जाता किंवा ते पिनता किंवा ते चीर पडटा तांकां स्पोर्ट्स इंजुरीज म्हणटा. सो बट तातूंत आनी एजींग जावन जाल्ल्या हितून खूब फरक आसा. हय, एजींग म्हणल्यार तो प्रोसेस वया प्रमाणे लायक तो जॉयंट झरत रावप आनी ती काटलेक वचत रावप आनी काटलेक वचून मागीर फायनली पोनची हाडां मागीर ती एक्सपोज जावप आनी मागीर दुखप, ताका आतां डिजेनरेटीव प्रोसेस म्हणटात. सो वीच इज मोर डिफिकल्ट टू ट्रीट? सो दोनूय नॉट डिफिकल्ट टू ट्रीट तशें पयलें जाल्यार, पूण ते वयोगट डिफरंट आसता. तुमकां इंजुरीज चडशी तुमकां लायक 20, 25, 30, 40 त्या हितून जातली चडश्यो इंजुरी. सो हिलिंग इज फास्टर? हिलिंग इज फास्टर डिपेंडींग ऑन ती इंजुरी कमी आसा बारीक आसा. जर ती इंजुरी व्हडली आसा जाल्यार मागीर तुमकां ऑपरेट करचें पडटा. सो जेन्ना स्पोर्ट्समॅन आसा पळय तांकां कितें तरी तुमी डू यू रिकमेंड देम की बाबा हें करा जाका लागून तुमकां नी इंजुरीज जावचे ना? तशें नसता. तें जनरली कितें आसता, प्रत्येक स्पोर्ट्समॅन जे करतात ते खेळटात तांकां लायक बऱ्यापैकी रिहॅब चालू आसता. तांकां रिहॅब, तांचो ट्रेनर, तांचो स्पोर्ट्स फिजिओ सगळें चालू आसता. सो तांचें तें मॉड्युलेशन ऑफ द मसल्स जॉयंटा आजूबाजू सगळें चालू आसता, तें सगळें करता. पूण तें करून सुद्दां स्पोर्ट्स हो असो एक खेळ आसा की लायक सडनली लायक एनी पॉयंट इन टायम कितें जावं शकता आनी त्या पॉयंटार लायक सपोज लायक कितें अनटुवर्डी मुवमेंट जाली जाल्यार टाक करून तुमचो लिगामेंट नाजाल्यार तुमचो कुशन तुटूं शकता. सो ताका लागून ते केन्ना केन्ना अनअवॉयडेबल आसता. लायक व्हडल्यान जंप वयल्यान जंप मारली, 1-2 मिटर लायक जंप घेतली तुवें आनी परतो जंप मारना, लँडींग जाताना पोना लायक सपोज फूल सारको लोड पडूं ना जाल्यार फूल बॉडी तुमच्या ऑपरेशन ट्विस्ट जातली आनी ट्विस्ट जातकीच मागीर इंजुरी जातली. सो तुमी तुमचे काय रिकमेंडेशन? यू डोंट सजेस्ट एनी अमेंडमेंट टू स्पोर्ट्स की बाबा तुमी हें करा? दिसना, बिकॉज स्पोर्ट्स इज हाय डिमांड एक्टिविटी आनी ते हाय डिमांड केल्या शिवाय लायक तुमकां ते रिजल्ट्सूय मेळचे ना. फॉर एनी फुटबॉल प्लेयर म्हणा तुमी किंवा क्रिकेट प्लेयर म्हणा, त्या डिमांडाक ताका करचोच पडलो, धांवचोच पडलो तितलो फास्ट, तितलो फाट ताका टॅकल करचोच पडलो. बट ताजें दुर्दैव ते टॅकल करतना सपोज आनी कोणी कितें केलें, मिस्टेफ केली नाल्यार ताजें दुर्दैव कितें लँडींग सारकी जावं ना आनी फूल बॉडी ट्विस्ट जाली, इंजुरी जाली. इट्स एन एक्सिडेंट. इट्स एन एक्सिडेंटल इंजुरी. आर्थरायटीस म्हणून आतां सद्या आसा पळय आनी तेजे एक प्रश्न आयिल्ले आसा की इट इज अ स्लो, इट्स अ दे कॉल इट एज आतां एक्झॅक्टली ना स्लो थीफ ऑफ मुवमेंट. म्हणजे तुमचे हळू मुवमेंट ते कमी करता. फर्स्ट म्हणजे ज्या लोकांक आर्थरायटीस जावपाची आसा तेंचे फर्स्ट सिम्पटम्स कितें आसूं शकता? सो आर्थरायटीस तरेतरेचे आसतात. आतां आमी जे उलयता स्लो थीफ ऑफ मुवमेंट दॅट इज ऑस्टिओ आर्थरायटीस, वया प्रमाणे जरप. ताका ऑल्सो म्हणटा डिजेनरेटीव आर्थरायटीस, हळू जरप. तें तितून पयली मुवमेंट पयलीं हें कितें आसतलें सिम्पटम म्हणल्यार कितें आसतलें की तुमकां पयलीं तुमकां फक्त सपनां चडटा देंवतना नाल्यार टॉयलेट सिटार बसतना उठतना किंवा जमनीर बसतना उठतना तेन्ना तुमकां मातशी धोपरान कळ येतली. ते पयली सिम्पटम. नॉर्मल चलतना भोंवतना गाडी चलयतना सायकल चलयतना कांय त्रास जावपाना. ओके. सो दॅट इज द फर्स्ट सिम्पटम. ते कित्याक कारण एट सर्टन एंगल बेंड जाता म्हणून? हय, बिकॉज त्या एक्टिविटीजान तुमकां धोपर चड बेंड करचें पडटा. ओके. 100 डिग्रीच्या वयर
110 डिग्री 120 तेन्ना मागीर जेन्ना तें धोंपर चड ट्विस्ट जाता तेन्ना भितरलें कुशन नाल्यार भितरली झरिल्ली कार्टिलेज ती चड तेर पीळ पडटा आनी ताका लागून तुमकां पेन तेन्ना चड जाता. म्हणजे जेन्ना जेन्ना प्रमाण वाडटा सपोज तुमी कांय काळजी घेवन आनी मागीर फुडले 2, 3, 4, 5 वर्सां जेन्ना प्रमाण वाडटा मागीर तुमकां नॉर्मल चलतना देंवतना उठ्ठना बसतना गाडीन वतना सगळें कामां करतना तुमकां दुखपाक लागता. सो मागीर कितें जाता थीफ ऑफ मुवमेंट इज बिकॉज कितें जाता हळू कितें जाता स्टिफनस वाडपाक लागता, जॉयंटा भितर सूज येवपाक लागता, जॉयंट स्टीफ जावपाक लागता, घट जावपाक लागता, मुवमेंट चड जायना आनी ताका म्हणटा ते स्लो थीफ ऑफ मुवमेंट हळू मागीर मुवमेंट तुमची कमी जाता, बँड कमी जातलो. जो तुमचो नॉर्मल खंयचें धोंपर एक नॉर्मल सर्वसाधारण मनशाचें धोंपर जवळपास 135-140 डिग्री बँड जावपाक जाय. ताका लागून मागीर तुमकां आसरमाणी घालून बसपाक मेळटा नॉर्मली. सो तांची मुवमेंट कमी जातली, मे बी 90 पावतली, 100 पावतली, 110 डिग्री पावतली आनी मागीर तांकां त्यो गोश्टी करपाक मेळटा जी आमी नॉर्मली इजिली करता. सो दॅट टायम ट्रिटमेंट आसता की बाबा? हय, ट्रिटमेंट प्रत्येक स्टेजीर आसतलें. फर्स्ट स्टेजीर सुद्दां ट्रिटमेंट आसा, पूण तो डिपेंड करता पेशंट केन्ना येतलो तुमचे कडेन. तितलें अवेरनेस आसपाक जाय, जनतेन अवेरनेस आसपाक जाय की आपूण बाबा खंयच्या स्टेजीर येतलो. सो ताका तुमकां सर्जरी करपाची गरज ना? नॉट नेसेसरी. देन यू गिव दॅम मेडिकेशन. खुबशे ट्रिटमेंट तुमकां पयल्या स्टेजीर जर पेशंट पावलो जाल्यार ताका म्हणटा कंजर्वेटीव थेरपी, नॉन ऑपरेटीव. तुमकां टॅबलेट्स, मेडिकेशन्स, फिजिओस सगळें करपाक मेळटा, इंजेक्शन, एक्सरसायजीस सगळें आसा तुमकां ऑप्शन्स. हें सगळें करून फायनली जेन्ना जायना तेन्ना यू कम टू द लास्ट स्टेज. ओके, तेन्ना मागीर ऑपरेटीव स्टेज. सो आयडियली जेन्ना आमकां इश्कोलान आसतना उठा बश्यो काडपाक लायताले मोर दॅन पनिशमेंट इट इज एक्सरसायज. इट्स बरी गजाल न्ही एक्चुअली. उठाबशी काडप आनी जमनीर बसप, माणे घालप, आसरमणी घालप, स्कॉटिंग, इंडियन टॉयलेट जी पयलीं वापरताले, इट्स अ व्हेरी गूड हॅबीट. तें केलें म्हणून धोंपरां धरता दॅट इज अ मिसनोमर, जायना तशें. ओके, सो पयलीं ना तेजेरूच आय वॉन्टेड मोर बिकॉज इट्स नॉट हियर बट फ्रॉम अदर पीपल आमकां तेन्ना उठा बश्यो काडपाक लायताले. आतां सुद्दां जाणटेपणान कोणाकूय उठा बश्यो काडपाक लायल्यार इट इज बेटर थिंग न्हू? इट इज डेफिनेटली बेटर. तुमचे मसल्स स्ट्रॉंग उरतले, जांगेचे मसल्स, कुल्याचे मसल्स, काफ मसल्स सगळें टोन उरतलें आनी मनशान मुद्दाम संवय घालपाक जाय. इनफॅक्ट आतां सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स, हेल्थ इन्फ्लुएन्सर्स आतां मुद्दाम जे आमी एज अ इंडियन ट्रेडिशनल जे आमी नॉर्मली करताले ते आतां ते रिकमेंड करतात. लायक द फॉरेन पीपल नाव आर रिकमेंडिंग तुमी जमनीर बसून माणे घालून लायक जेवा, स्कॉटिंग करान बसा. ते आतां आमकां सांगता जे आमी ऑलरेडी लायक कितलेश्योच लायक सेंचुरीज एंड सेंचुरी आमी तें करताले नॉर्मली. So increasingly Indian toilets are going and Western toilets are replacing them. That is also one more reason की जाका लागून धोंपराक ना म्हाका दिसना. इट इज मोर ऑफ कन्विनियन्स. पूण धोंपर तेन्ना बरें उरतालें when you sit in फ्लेक्सिबिलिटी बरी उरतालें. मेन म्हणल्यार लठ्ठपणा नाशिल्लो न्ही, ऑबेसिटी नाशिल्ली. सो जनरली तेन्ना गाडी घोडे नाशिल्लें, उठून बसप, चल्लो, उठलो, चल्लो, वयर चडलो, सकयल देंवलो, सो हें सगळें पयलीं चालू आशिल्लें. सो तेन्ना तुमची फ्लेक्सिबिलिटी बरी उरतालें, मसल्सूय तुमचे स्ट्रॉंग उरताले आनी वेट नाशिल्लो. सो आर्थरायटिसा बद्दल सांगताले तुमी. आय एक्चुअली आर्थरायटीस इनिशियल स्टेजीचेर जाल्यार इट कॅन बी ट्रिटेड. हय, पूण तरेतरेचे आर्थरायटीस असतात. सो ऑस्टिओ आर्थरायटीस हो एक तरेचो आर्थरायटीस जो आमी कॉमनली पळयतात. सर्वसाधारण मनशाक लागून वया प्रमाणे धोंपरां जरप न्ही, ताका म्हणटा ऑस्टिओ आर्थरायटीस. मागीर देर इज समथींग कॉल्ड रुमॅटो आर्थरायटीस. ओके, हाका संधिवात म्हणटा आमी इन शॉर्ट संधिवात. सो जॉयंट पेन जावपाक लागता, दोनी हाताची, पांयाची, बोटां, धोंपरां, एल्बो, शोल्डर जॉयंट, सगळे जॉयंट सांदे दुखपाक लागता. आनी सकाळी फुडें टिपिकली तांकां उठ्ठकीच तांकां स्टिफनस आसता, घट जाता बोटां, हालना, ताका म्हणटा मॉर्निंग स्टिफनस. सो जेंकां सकाळी फुडें मॉर्निंग स्टिफनस आसता आनी जो अर्दें वर 1 वर आनी ताचे वयर उरता तांच्यांनी एक्चुअली आपले ब्लड रिपोर्ट चॅक करून घेवपाक जाय. बिकॉज तुमकां मल्टिपल जॉयंट इनवॉल्वमेंट आसतलो, एकूच जॉयंट नासता, चुकून तुमकां एक जॉयंट इनवॉल्वमेंट आसता. सो ब्लडान कितें चड आसता? तुमकां ते फॅक्टर्स आसतात, रुमॅटॉयड फॅक्टर, NTCCP म्हणून एक ब्लड रिपोर्ट आसता, हे तुमकां क्लासिकली पॉझिटिव्ह येतलो. ओके, आनी इट कॅन बी पिक्ड अप व्हेरी इजिली. सो इट्स लायक एन अलार्म. दुसरी गजाल, रुमॅटो आर्थरायटीस तुमकां चडशे तुमकां पयल्या वयान मेळटा, 20, 30, 40 हितून, अशें न्ही की लेट मेळटा तुमकां पयलीं येतलो तो आजार. आनी चडसो बायलांक येता. रेशियो 3:1 म्हणा, 4:1 म्हणा, बायलांक चड कॉमन तो. सो तुमकां केन्ना कोणाक दुबाव आसा, जॉयंट पेन आसा जाल्यार मुद्दाम वचून लागून ब्लड रिपोर्ट करून घेवपाक जाय, नाजाल्यार यू मीट युअर ऑर्थोपेडिक सर्जन किंवा रुमॅटॉलॉजिस्ट आनी सॉर्ट आउट करून घेवपाचें. Can you delay your knee replacement thing or can you just avoid it forever if जर टायमार ट्रिटमेंट जालो? हय, सो जनरली कितें आसा न्ही, आमचे 80% पेशंट फिमेल्स आसता, बायल माणसां आसा. सो जनरली अवॉयड म्हणपाक अशें मेळना, पूण डेफिनेटली टू अ ग्रेट एक्सटेंट जर तुमी पयलीं जर तुमी प्रिवेंशन जर केलें जाल्यार तुमकां बऱ्यापैकी डिले करूंक मेळटा.
सी म्हाका जर सिमटम्स आयले स्टार्टींग जाल्यार ते सिमटम्स ट्रीट केले जाल्यार डिले जातली, नॉट एवॉयड जातली. डिले करूंक मेळटा. इट इज लायक कॅटरेक्ट सर्जरी. Okay. पयलीं कळ्ळें जाल्यार ड्रॉप्स घालून आनी कितें करून लग्न डिले करपाक मेळटा. पूण जर कंप्लिटली फॉर सम रिजन तूं जॉयंट गेलो चल्लो जाल्यार मागीर करचेंच पडलें. ओके. आनी आतां अबाउट ऑल दीज आर ऑल क्वेश्चन्स वीच हॅज कम. हाऊ कॅन पेशंट प्रिजर्व द नी जॉयंट्स एंड डिले द सर्जिकल इंटरवेंशन ते एक जाले थ्रू नॉन सर्जिकल ट्रिटमेंट्स. दॅट इज आय थिंक टेकिंग मेडिसिन. सो नॉन सर्जिकल सगळ्यान पयलीं वखदां येता. वखदां आयले सप्लिमेंट्स. हय. आनी ते सगळे सप्लिमेंट न्यूट्रास्युटिकल्स म्हणटात. मग ते सप्लिमेंट्स. सो तितून कार्टिलेज फॉर्म जायना बट इट इज गिवन. सो पयली स्टेजीन तुमकां ते ग्लुकोसामीन, कॉन्ड्रॉयटीन आनी आजकाल गेल्या 5-6 वर्सान वी यूज कोलाजन सप्लिमेंट्स. कोलाजन असो कितें आसतात तरेतरेचे कोलाजन असतात. देर आर अबाउट 24 कोलाजन आसा आनी मोर दॅन दॅट. बट वी यूज समथींग कॉल्ड टायप 2 कोलाजन, बॉसवेलिया, खुबशे ड्रग्स आयिल्ले आसा, कॉम्बिनेशन येता ते. सो दोज सप्लिमेंट्स आमी पयल्या स्टेजीन वापरतात. सो दीज आर इंजेक्शन्स ऑर टॅबलेट्स? टॅबलेट्स. थोडे टॅबलेट फॉर्म आसता, चडशे टॅबलेट फॉर्म आसता आनी केन्ना केन्ना तुमकां पावडर फॉर्म मेळटा. ओके. आनी की होल सर्जरी म्हणून एक टर्म आयकलो. बिफोर की होल आय थिंक पयली टॅबलेटी मागीर वी वील हॅव इंजेक्शन्स. ओके. सो इंजेक्शन सुद्दां तरेतरेची इंजेक्शन आसतात. सो केन्ना केन्ना स्टिरॉयड इज रेकमेंडेड, एस्पेशली रुमेटॉयड आर्थरायटिसान. तांकां भितरल्यान सूज येवपाक लागता जॉयंटा भितर, खंयचोय जॉयंट, आनी सूज येता ताका म्हणटा सायनोवायटीस. सो दोपरा भितर एक कवरींग आसता ताका म्हणटा सायनोवियम. जें दोपराक उदक आसता तें सिक्रेट करपी तो टिश्यू ताका म्हणटा सायनोवियम. इन पीपल जांकां रुमेटॉयड आर्थरायटिस तांकां ते सायनोवियम वाडटा, मास कशें मोठें वाडटा आनी मागीर तांकां सूज येता आनी मागीर तांकां जॉयंट मुवमेंट करपाक जायना. सो त्या सायनोवायटिसान टिपिकली वी रेकमेंड स्टिरॉयड इंजेक्शन्स. ओके. नॉट इन ऑस्टिओआर्थरायटिस. Generally, it is always generally in rheumatoid arthritis. So injections you have to take it at a regular interval. So as per American Rheumatology Association, recommended steroid injections एका वर्सान 2 maximum 3 एका वर्सान. Because short term benefit मेळटलो, long term steroid can also cause a problem. Cartilage खावूं शकता भितरल्यान आनी it may accelerate your arthritis also. Okay. So that is one steroid. दुसरा option what we use like in early arthritis is PRP. PRP stands for platelet rich plasma. सो तुमचेच रगत, पेशंटाचें रगत काडून ब्लड बँकान इन अ स्पेशल मशीन, सेंट्रिफ्यूज मशीन, ते स्पिन करतात ते फॉर ऑलमोस्ट अबाउट 1 hour. आनी तुमच्याच रगतांतल्यान मागीर तुमकां एक ऑरेंज कलरचे फ्लुइड मेळटा, येलोइश ऑरेंज, ताका म्हणटा PRP. सो प्लेटलेट रिच प्लाझ्मा. सो तितून कितें आसता, तुमकां तें कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ प्लेटलेट भरपूर आसता, ऑलमोस्ट 5 to 6 times मोर दॅन युअर ब्लड, केन्ना केन्ना इवन 10 times. आनी ते PRP इंजेक्शन जेन्ना आमी जॉयंटान घालता इन अर्ली स्टेजीस, इट कॅन एक्सेलरेट हिलिंग. पूण ते मल्टिपल दिवचे पडटा. सो दिस इज अ न्यू थिंग. PRP आय थिंक इज बेस्ट फॉर लास्ट 12 years. जेन्ना हांव सिंगापोर आशिल्लो तेन्ना सगळ्यान PRP वॉज बींग यूज बाय अस इन देर. बट इंडियान प्रॉब्ली मे बी लास्ट 8-10 वर्सां येवपाक लागला आनी आमी मणिपालान आय थिंक वी आर डुईंग इट फॉर लास्ट 4 years. वी आर ऑफरिंग पेशंट्स PRP थेरपी. ओके. वी आर ऑफरिंग हांगा सुद्दां प्रायवेट सेक्टर ऑल्सो पीपल आर ऑफरिंग PRP थेरपी. सो PRP इज यूज्ड. बट दॅट डिजंट रिक्वायर एडमिशन. कांयच ना. डे केअर सुद्दां न्ही, म्हणजे अशें ओपडी बेसीस. आयलो, ब्लड दिलें, तें ब्लड स्पिनिंग जालें, एका वरान 2 वरान तुमकां मेळ्ळें PRP, देर एन देर घेतलो पेशंटाक, इंजेक्ट केलें अंडर लोकल एनेस्थेसिया. ओके. दुखपा ना, कांय जावपा ना, कांय इट बर्न्स अ बीट जेन्ना ते वता भितर, बट जनरली दुखपा ना तुमकां, आनी पेशंट गेलो घरा. बट यू हॅव टू गिव मल्टिपल डोसीस. म्हणजे एक आतां दिलें, दुसरो डोस मे बी यू कॅन गिव आफ्टर 4 weeks. तिसरो डोस यू कॅन प्रॉब्ली गिव आफ्टर अनदर 4 weeks. मल्टिपल डोसीस. आतां ओन्ली कितें आसा, देर आर आर्टिकल्स टू प्रूव PRP इज व्हेरी इफेक्टीव इन अर्ली आर्थरायटीस. ओके. बट प्रॉब्लम कितें जाता, यू हॅव टू हॅव डेटा टू स्टडी दीस पेशंट्स आनी मागीर डिसायड केल्यार कितलो एक बेनिफीट जालो. बट देर आर व्हेरी गुड आर्टिकल्स टू प्रूव लायक PRP इज व्हेरी बेनिफिशियल इन अर्ली आर्थरायटीस आनी इन बारीक इंजुरीज. लोकांक जेंकां टेनीस एल्बो आसता, गॉल्फर्स एल्बो आसता, ऑर्थोपेडिक एलिमेंट्स, ताका PRP खूब वापरता. सो स्पोर्ट्स इंजुरीज PRP भरपूर वापरतात. ओके. आनी ताका हिलिंग इज फास्ट. हिलिंग इज फास्ट एंड नॅचरल, नो सायड इफेक्ट. ओके. आतां जर आमी हेतून सगळे रेशियो घेतलो जाल्यार गोंयचेच आनी तुमचेच पेशंटाचो आमी डेटा घेवन एनालायज केलो जाल्यार कितले लोक अर्ली स्टेजीचेर येता आनी कितले लोक अशे लास्ट स्टेजीचेर येता की ओके आय नो अदर ऑप्शन नाव बट आय हॅव टू कंडक्ट अ सर्जरी ऑन. नो, जनरली कितें जाता, बिकॉज आय एम अ रिप्लेसमेंट सर्जन. सो आतां तें नांव मागीर तुमचें पसरता की ही इज ओन्ली डुईंग ऑपरेशन. सो 80% ऑफ पीपल जे म्हजे कडेन येता फॉर कन्सल्टेशन दे कम फॉर सर्जरी. 80%. हय. आतां उलटें जालां. लायक ऑफकोर्स इन पयलीं वर्सां जेन्ना हांव प्रॅक्टीस करतालो 8-10 वर्सां पयलीं, तेन्ना 80% पीपल यूज टू बी लायक इन द अर्ली स्टेजीस. But now general physicians also can treat this. Hi, but they will have a certain amount of idea, supplements दिवपाचें यें तें, but moment it requires specialized care.
हय की मागीर तुमकां यू हॅव टू लायक गो टू द स्पेशलायज्ड सर्जन्स म्हणा किंवा स्पेशलायज्ड फिजिशियन्स इन ऑर्थोपेडिक्स हू हॅव नॉलेज अबाउट रिप्लेसमेंट्स किंवा स्पोर्ट्स मेडिसीन. सो बेसिकली तुमचे कडेन जे लोक येता ते ऑलरेडी दे आर वेटिंग हय फॉर. आतां सध्या तरी लायक knee पीपल जे काम replacement. 80% कम फॉर सर्जरीज 20% कम फॉर सम सजेशन्स. दॅट्स बिकॉज यू आर अ दॅट्स सर्जन. बिकॉज आय एम ऑपरेटिंग फॉर सो मेनी इयर्स. आतां माहिती तो सायकल स्टार्ट जाता. अर्ली बी येवपाक शकता लोक जाय अर्ली सुद्दां येतात. वेलकम. हय अर्ली सुद्दां येतात. दे वेलकम आणि ऑफकोर्स वील ऑफर यू लायक ऑल द पॉसिबल ऑप्शन्स ट्रिटमेंट ऑप्शन्स ऑन टेबल. ओके. सगळे ऑप्शन एक्झॉस्ट करून फायनली कांयच चलना. दॅट्स वाय लायक वी आर स्ट्रेट फॉरवर्ड. कितें आसा सी बाय नाव विथ आय एक्सपिरियन्स वी नो वेरी वेल मोमेंट यू स्टेप इन टू माय क्लिनीक द वे यू वॉक वेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस. तुम्ही चलता ते पळोवनूच आय कॅन टेल यू देर एंड देर लायक की वेर यू आर स्टँडिंग. ओके. स्टेज ऑफ आर्थरायटीस क्लियर. सपोज पांय बँड जाला आनी तुमी कुठून चलता जाल्यार देर एंड देर आय नो की लायक द बेस्ट ऑप्शन फॉर यू इरिस्पेक्ट ऑफ युअर एज विल बी अ रिप्लेसमेंट. अच्छा. इरिस्पेक्ट ऑफ युअर एज यू कुड बी 20 years or you could be 90 years. डजंट मॅटर. चलता ताजे वयल्यान कळटा गेट इज क्लियर देर एंड देर. पांय वांकडो आसा पांय सरळ आसा पांय वांकडो आसा तो चलता कुट्टा आनी यू हॅव कंपॅरिजन न्ही दोनूय दोपरां तुमकां ओपन आसा न्ही. सो वी ऑलवेज मेक अ पेशंट स्टँड एंड वॉक. गॅप पळयता दिसता पांय. गॅप असो न्ही तुका डिफॉर्मिटी कळटा. अशें आसूं जायना. हय म्हणजे पांय सरळ आसतलो किंवा तो कुरकोड आसतलो मागीर चलताना तो कुट्टा की ना तो पांय शॉर्ट आहा की तो लांब आसा हें सगळें तुमकां लागून उबो रावतकीच पेशंट कळटा. हां. आनी मागीर देर आफ्टर मागीर तुमी एग्जामीन करा आनी यू जस्ट कन्फर्म युअर फायंडिंग्स. सो की होल सर्जरी म्हणून एक कॉन्सेप्ट आयिल्लो आसा. ताच्या पयलीं आय वूड जस्ट लायक टू एक वन मोर पॉयंट. इंजेक्शनान आमी स्टिरॉयड म्हळें PRP म्हळें आनी थर्ड इज अ जेल हायलुरॉनिक एसीड जेल येता वीच ऑल्सो वी युजींग फॉर लास्ट 12 years. जेल इज अगेन लायक अ जेल तें आनी कांय न्ही. सो लायक नॉर्मल दोपरांचें जेल आसता जे बुडबुडी आसता त्या बायलान घालपाचें भितर. ओके. तें इनिसांव मेळटा. तर 3-4 कंपनी आसा ते एक्सपेन्सीव 15-20 हजार अशें म्हणजे रेटीन असतात ते. यू हॅव इंडियन कंपनीज ऑल्सो फॉरेन कंपनीज ऑल्सो. सो दॅट इज लायक अ लुब्रिकंट टिपिकली लायक अ इंजीन ऑयल. ते भितर घालें इट वर्क्स फॉर अ वायल गिव्स यू सम गुड रिलीफ फॉर 6 months to a year डिपेंडींग ऑन युअर स्टेज ऑफ आर्थरायटीस. सो पयल्या स्टेजीन इट कॅन गिव यू गुड रिलीफ इवन 1 year एक वर्स तुमकां बरें दिसतलें. ओके. कळ्ळें न्ही म्हणजे अशें. आनी मागीर जशें लायक तुमचें प्रमाण वाडलें आर्थरायटीसचें की मागीर ताजो इफेक्ट कमी जावपाक लागता. सो यू गिव पीपल एन ऑप्शन काय तुम्ही डिसायड ऑलवेज ऑप्शन बेस्ड ऑन हीज स्टेज ऑफ आर्थरायटीस. सो ऑल 3 आसा पळय न्ही ट्रिटमेंट्स आर इक्वली पावरफूल. हय डिपेंडींग ऑन तो खंयच्या टायमार येता त्या प्रमाणे. सी इफ आय कन्विन्स यू फॉर अ रिप्लेसमेंट आनी तुमकां गरज ना देर इज 200% चान्स यू विल नॉट कम टू मी. ओके. सिंपल गजाल आजकाल लायक एवरी इन्फॉर्मेशन इज देर लायक ऑन युअर गुगल. हय. आनी एक्सरे आसा आनी MRI आसा सगळें आसा. सो देर इज नो रिजन लायक फॉर मी टू फूल यू बिकॉज इट इज क्लियर. हय. सो ताका लागून यू बेस्ड ऑन युअर स्टेज वी विल ऑफर यू ट्रिटमेंट. ओके. ना पूण ही आतां ज्यो नॉन ऑपरेटिव्ह जे सांगले तुमी पळय हे तिनूय आर ऑप्शनल. हय. यू कॅन टेक 1, 2 or 3. जाका गरज ना वी डोंट टच हिम. गरज ना जाल्यार वी विल नॉट ऑपरेट यू अननेसेसरीली बिकॉज यू आर नॉट गोइंग टू बी हॅपी. सो यू ऑपरेट ऑन अ नी ओनली वेन इट इज यू हॅव एक्झॉस्टेड ऑल दी ऑप्शन्स. बट दॅट्स वॉट आय एम सेइंग 80% पेशंट आमचे कडेन येता आनी दे आर कमिंग फॉर ऑपरेटिव्ह नाव बिकॉज आतां तुमी ऑलरेडी इतली करता म्हणल्यार लोक येता बिकॉज पीपल ऑलरेडी टेकन सेकंड ओपिनियन थर्ड ओपिनियन घेवन आयिल्ले असतात. बट सो ते प्रमाण ऑफ ते पेशंट जे येता लायक ओनली फॉर दोज थिंग्स लायक मातशें कमी आसा. से अराउंड 20% प्रॉब्ली बिकॉज अवेरनसूय मातसो कमी आसतलो आनी दुसरी लोकांक भंय आसता की आपूण आयलो जाल्यार डायरेक्टली उतर कितें म्हणटलो मे बी ऑपरेशन म्हणटलो आपल्याक करपा नाका ऑलरेडी हांव कितें वचूं दोतोरा कडेन. सो तो एक भंय आसता ताका लागून पेशंट मातसो फाटी फुडें आसता. सो ते तुमी एक क्लियर करपा जाय. तो क्लियर करपा जाय कित्याक आजकाल इन्वेस्टिगेशन आहा तुमकां अवेलेबल. एक्सरे आसा MRI आसा. एक MRI केलो म्हणल्यार क्लियर न्ही एवरीथींग इज क्लियर. हय म्हणजे सर्जना कडेन गेलो म्हणजे सर्जरीच करपा जाय अशें ना. सर्जन इज अ केपेबल ऑफ कंडक्टिंग सर्जरी आनी टू टेल यू एक्झॅक्टली वेर यू आर स्टँडिंग आनी फायनली मागीर डिसिजन जो तुमी मेळटा इट्स अ इन्फॉर्म डिसिजन. सो तुमी स्वता बसून लायक वीथ युअर फॅमिली यू डिसायड की बाबा ही दिसा द प्रोज आनी कॉन्स आपूण कितें ट्रिटमेंट करूं. आनी बेस्ड ऑन युअर स्टेज इन युअर लायफ म्हजी वर्सां कितलीं म्हजें वय कितलें वॉट क्वॉलिटी ऑफ लायफ हांव आतां एक्सपेक्ट करता कितें गजाली म्हाका करपाक मेळटा जे म्हाका करपाक मेळनाशिल्ली पयलीं. सो तो कॉल तो निर्णय मागीर तुमकां घेवपाक मेळटा न्ही. यू कम टू अ डॉक्टर फॉर इन्फॉर्म डिसिजन सगळें हें घेवपाक इन्फॉर्मेशन घेवपाक आनी फायनली यू कॅन डिसायड फॉर युअर सेल्फ. ताका लागून म्हणटा युअर रिप्लेसमेंट सर्जरी जी आसता दे आर प्लॅन्ड सर्जरीज. They are not emergency surgeries.
सो आतां एक तेच अगेन कमिंग बॅक टू की होल सर्जरी अगेन बिकॉज हो प्रश्न म्हाका कोणें विचारिल्ला आवडे तो परत परत दोळ्या मुखार येता. वॉट इज आर्थ्रोस्कोपी अँड वेन इट इज प्रिफर्ड ओवर ओपन सर्जरी. ते म्हणटा की इफ आर्थ्रोस्कोपी इज कॅन आर्थ्रोस्कोपी डिले or prevent the need of a total knee replacement. आर्थ्रोस्कोपी केलेल्या हय, सो आर्थ्रोस्कोपी म्हणल्यार दुर्बीणचें ऑपरेशन आनी ते करपाची इंडिकेशन असतात केन्ना करतात. जेन्ना लिगामेंट तुटला फॉर एक्झाम्पल, लिगामेंट तुटला भितर दोन लिगामेंट आसता जाल्यार मागीर यू डू ऑन आर्थ्रोस्कोपीक सर्जरी. तो लिगामेंट परतो तयार करून घालपाचो. ओके, सो तो करचो पडटा डेफिनेटली आनी ते करतात. कीहोल म्हळ्यार कितें आनी हाजे फरक कितें? कीहोल म्हणल्यार हांगा एक बारीकसो होल केलो दोपरा कडेन आनी हांगा एक होल केलो. ओके, दोन होल करून यू कॅन पुट अ कॅमेरा फ्रॉम वन होल. बारीकसो होल आसता मे बी 5 मिलीमीटर, ओके, हाफ सेंटीमीटर आनी एक होल केलो थ्रू वीच यू कॅन पुट अनदर इन्स्ट्रुमेंट. ओके, आनी हें घालून लग्न भितरल्या भितर ऑपरेट करा. ताका म्हणटा की होल सर्जरी. ओके. And this you can see on a monitor. Everything you see on a computer screen. स्क्रीन आसता तुमकां, We'll मॉनिटर come to आसता. that robotics thing. In fact, सो कीहोलान बेसिकली तुमकां इंजुरीज ट्रीट करपाक मेळटा. ज्याक लिगामेंट टेर, ACL लिगामेंट गेलो, PCL लिगामेंट गेलो, तो तुमकां रिपेर करपाक मेळटा, रिकन्स्ट्रक्ट करपाक मेळटा. मागीर तुमकां कुशन इंजुरीज आसता, ताका म्हणटा मेनिस्कस इंजुरीज. सो कुशनां दोन आसतात दोपरा भितर, त्यो तुमकां रिपेर करपाक मेळटा किंवा त्यो क्लीन करपाक मेळटा. थर्ड कार्टिलेज इंजुरीज. you can use this. I can show model. For example, माझो मॉडल आसा आनी इफ यू फोकस ऑन दीस मॉडल जाल्यार ह्यो कार्टिलेज, ही आतां कार्टिलेज. सपोज ह्या कार्टिलेज कितें बारीकशी इंजुरी आसा 1 सेंटीमीटर कितें हांगा डिफेक्ट आसा जाल्यार थंय कितें तरी घालपाक, जेल घालपाक ना थंय कितें बारीक ड्रील होल करपाक, थंय कार्टिलेज ट्रान्सप्लांट करपाक की होल सर्जरींग करपाक मेळटा. ओके. दुसरी गजाल हें लिगामेंट, दोपरा भितर लिगामेंट आसता तो असो ACL म्हणटा ताका, आनी दोपरा फाटल्यान आनी एक आसता PCL. हें लिगामेंट तुमकां तुटलें जाल्यार हें तुमकां रिकन्स्ट्रक्ट करप, म्हणजे तुमचे नवीन तुमचेच मसल घेवन लग्न भितरल्या भितर तांकां ते शिवप किंवा ते भितर घालप, ताका म्हणटा रिकन्स्ट्रक्शन. तें तुमकां की होलान करपाक मेळटा. तिसरी गजाल दोपरा भितर तुमकां कुशन्स आसतात. हांगा हे 2 कुशन आसता, हाकाय केन्ना केन्ना चीर पडटा, तांकांय रिपेर करप किंवा तांकां भितरल्या भितर साफ करप. दॅट ऑल्सो कॅन डू की होल. सो ह्यो तुमकां 3 प्रकार सर्जरी तुमकां करपाक मेळटा युजींग की होल सर्जरी. ओके. आनी हें यू डू इन द अर्ली स्टेजीस, अर्ली स्टेज ऑफ आर्थरायटीस किंवा अर्ली स्टेज ऑफ नो आर्थरायटीस पण इंजुरी. बट इट कॅन डिले नी रिप्लेस. नो, बिकॉज जर तुमी एनाटॉमी रिस्टोर केली आनी तेन्ना जर तुमी केलें जाल्यार पेशंटचें दोपर ऑलमोस्ट नॉर्मल जालें. सो ताका लागून इट वील बिहेव लायक अ नॉर्मल न्ही, म्हणजे ताका प्रॉब्लम आर्थरायटीस जावपाचें प्रमाण खूब कमी जातलें. सो आनी हांव विचारता, दीस शूड सावंड लायक अ टोटल फॉर्मल पॉडकास्ट म्हणून एक टॅक्निकल आसा म्हणून वाचचें पडटा. वेन इज जॉयंट रिप्लेसमेंट सर्जरी, म्हणजे जॉयंट रिप्लेसमेंट सर्जरी इज द लास्ट रिसॉर्ट काय म्हणून. हय, जेन्ना सगळें एक्झॉस्ट करून तुमचें दोपर कंप्लिटली गेलां जाल्यार मागीर वील हॅव टू गो फॉर अ रिप्लेसमेंट. ओके. तितून टोटली आयलें, पार्शली आयलें. पार्शल म्हणल्यार युनी म्हणटात ताका, एका वाटेनच करप. डिपेंड तुमचो जॉयंट सगळोच जाल्ला की एका वाटेनच जाल्ला. ओके. पूण दॅट इज द लास्ट ऑप्शन तुमकां. सो परत एकदा हांव रिपीट करता. लास्ट टायम तुमी सांगिल्लें की जर सर्जरी जाली जाल्यार विदीन अ डे यू कॅन इट्स ओवर एंड यू कॅन गो होम. मे बी इफ यू वॉन्ट यू कॅन वेट बॅक 24 वरान तुमी वचपाक. इवन डे केअर करपाक मेळटा, डे केअर करपाक मेळटा. फॉर अ कॅश पेशंट वी कॅन डू. ओके. बिकॉज इन्शुरन्स सद्या एट द मोमेंट इज नॉट कवरिंग लायक डे केअर न्ही. ओके. सो just because in case you have missed these parts, please visit our earlier podcast where we are not repeating, कारण खुबशे नाव टेक्निकल इश्यू जे लोकांनी विचारला. आनी आतां आमकां क्युरियोसिटी आसा की रोबोटिक्सा बद्दल. तुमी रोबोट हाडिल्लो आसा, मणिपालान रोबोट आसा, आनी युजींग रोबोट you all are conducting knee replacement surgery. Just tell us more about it. हय, सो रोबोटिक्स आतां लग्न ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जालो आमचे कडेन आतां आयला. आनी सांगल्या प्रमाणे म्हजो रोबोटीक एक्सपिरियन्स गेले 1.5 वर्स चालू आशिल्लो. खंयचे ना खंयचे डिफरंट सिस्टम रोबोट यूज करून करून फायनली वी डिसायड टू गेट दीस रोबोटीक सिस्टम. सो सद्या आमचे कडेन जॉन्सन & जॉन्सन कंपनीचो वेलीस म्हणून रोबोटीक सिस्टम आसा. वेलीस. How It do is I named spell Velys. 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 It's a name for the robotic system. Okay. ताजेर आमकां टोटल नी आनी पार्शल नी दोनी करपाक मेळटा. Okay. सो आतां तो रोबोटीक सिस्टम वी आर युजींग फॉर ईच एंड एवरी केस. वी आर नॉट ऑफरिंग इन नॉन रोबोटीक सर्जरीज. नाव वी आर डुईंग रोबोटीक ओनली. बट तुमचो कॉस्टूय वाडटलो ताका लागून. कॉस्ट वाडटा, एक 10-15% लग्न कॉस्ट वाडटा. बट द थिंग इज जो रिजल्ट जो मेळटा तुमकां, जो तुमकां एक्युरेसी जी मेळटा, दॅट इज फिनॉमिनल लिटरली. म्हणजे तुमकां कंप्युटर स्क्रिनाचेर सगळें तुमी पयलीं प्री प्लॅन करून तुमकां मागीर फायनली यू डू अ सर्जरी. आनी इन दीस ब्युटिफूल सिस्टम ताका इन्स्ट्रुमेंट्स बीन कांय ना. इट इज जस्ट अ रोबोटीक आर्म, ताका सॉ आसता विच यू होल्ड आनी यू डू ऑल द कट्स. देर आर नो इन्स्ट्रुमेंट्स, कांय ना, कटिंग जिग्स ना ताका. सांगल्या प्रमाणे लास्ट टायम ताका कांयच ना. इट इज जस्ट ऑन अ बेअर बोन. यू ओपन, एक्सपोज, प्लॅन एवरीथींग ऑन द स्क्रीन,
यूज द रोबोटीक आर्म आनी कट आनी इट गिव्स यू प्रिसिजन सारकें म्हणजे त्या लेवलचें प्रिसिजन. सो जें आमी बॅलन्स म्हणटा जें आमी पळयता खंयच्याय लिगामेंट सर्जरीन तें तुमकां हांगा अचीव करपाक मेळटा. आनी जें तुमी प्लॅन करता ऑन एक स्क्रीन एक्झॅक्टली सेम टू सेम लायक यू कॅन रेप्लिकेट ऑन युअर ऑपरेटिंग टेबल एक्झिक्यूट करपाक मेळटा. Robotics, but it's just an assistant for you. As of now, in today's era, it is robotic assisted. Okay. Hopefully फुडल्या 15-20 वर्सान there's a possibility की walking talking robot येवन सहाय्य करतले. But as of now, it is a robotic assistance. So right now, it is an arm which is. It's an arm which is AI based. म्हणजे फुल कॉन्सोल आसता ताका. कॉन्सोल आसता ताका एक स्क्रीन आसतली ताका कॅमेरा आसता फ्रॉम वीर यू टेक द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द नी. आनी मागीर एक रोबोटीक आर्म आसता बिकॉज तो तुमकां घट धरून मागीर तुमकां यू हॅव टू एक्झिक्यूट युअर बोन कट्स. ओके. जरा बोन कट्स आसता म्हणजे खंयचें ऑपरेशन करतना कट्स घेवचे पडटा सकयल्या हाडाक वयल्या हाडाक आनी आय थिंक अरावंड 7-8 कट्स आसता टोटल. सो ते कट्स पयलीं प्लॅन करपाक मेळटा तुमकां. So you have to feed in their Every system information, first, हय. all the information. And this is X-ray based system. Last time सांगिल्लें हांवें. We don't have to do any CT scans कांय नाका. X-ray based, only based on X-ray we can use 3D mapping जातलें दोपराचें. तुमकां फूल इन्फॉर्मेशन मेळटली सायज खंयची कितलें सायज कितलें कट करपाक सगळें आनी मागीर यू कॅन डू द फायन ट्युनिंग. So how much of your common sense also you have to use? यूज करचें पडटा. You never know, it's a machine, it might go यूज wrong. करचें पडटा बिकॉज कितें जाता तो रोबोट गिव्स यू फेर अमाउंट ऑफ आयडिया की दिस इज द सायझींग. ही सायज आसा वयल्या जॉयंटाची सकयल्या जॉयंटाची सगळें आसता आनी इट गिव्स यू कितलें कट जातलें अशें. बट देन मागीर तुमकां फायन ट्युनिंग वॉट आय सी इज बेसिकली तुमकां तुमचें कॉन्सेप्ट आतां चेंज जाल्लें आसा ऑफ डुईंग अ रिप्लेसमेंट आनी डिफरंट अलायनमेंट फिलॉसॉफीज आयिल्ल्यो आसा 4-5 तरेच्यो आसात. आय वील नॉट गो इन टेक्निकल पार्ट ऑफ इट बिकॉज इट्स अ वेरी बीग टॉपीक आनी त्यो फिलॉसॉफी तुमकां वीच यू फील यू आर कॉन्फिडंट अबाउट ती तुमकां अप्लाय करपाक मेळटा. आनी युजींग दोज फिलॉसॉफीज मागीर तुमकां तें प्लॅनिंग करपाक मेळटा आनी फायन ट्युनिंग करपाक मेळटा आनी ताज्या मागीर यू एक्झिक्यूट युअर बोन कट्स. डिपेंडन्सी जावची ना रोबोटाची. म्हाका दिसना कित्याक आतां आय हॅव यूज्ड अ लॉट फॉर लास्ट 10 years इट्स बीन नॉन रोबोटीक आनी आतां रोबोटीक जालां लायक आय एम एन्जॉयींग द रोबोटीक. Someday if robot doesn't work then? केन्नाच जायना. अच्छा. At least I have not seen happening. And suppose for some reason खंय जालो we can override the system. Okay. There is no way patient will be at loss. We can override the system anytime. Anytime जाय जाल्यार बंद करपाक मेळटा. Because the control command is in surgeon's hand. So if I fed some information, let's say म्हाका लायक सकयल्या हाडाचो सकयलो पार्ट सर्टन पार्ट म्हाका 8 mm कट करपाक जाय आनी ही इन्फॉर्म फॅड केलें आनी हांव तो रोबोटिक्साक घेवन हांगा आयलो आनी म्हाका जर दिसता फॉर सम रिजन हांव 12 mm कट करता दोळ्या फुडें दिसता तुमकां न्ही बिकॉज यू नो की म्हजो 100 हांगा टच जाता आनी इफ आय जस्ट मेजर म्हाका दिसता 12 आय कॅन अगेन गो एन रीचॅक रिकन्फर्म टेक अगेन बॅक 1 स्टेप बॅक घेतलो रिकन्फर्म घेतलो परते कन्फर्म केलें की लायक सारको 12 कट करता की 8 कट करता. सो यू आर एनीवेज तुमची तकली थंय एनीवेज हें आसा की यू आर किपींग अ मायंड इन ताका लागून ती रोबोटीक एसिस्ट डिवायस म्हणटा. सो सडन नाल्यार सडन चुकून तुवें घेतलो आनी 12 कट केलो आनी मागीर देन लायक यू आर इन ट्रबल तशें केन्ना जावपा ना फर्स्ट ऑफ ऑल. पूण सपोज जालें सो लायक यू आर देर टू check and double check. So for generally for any surgeon or especially knee replacement surgeon to use robot you have to have X number of experience plus then robot helps. हय बिकॉज तुमी तुमचो स्वताचो एक्सपिरियन्स पयलीं आसता इतल्या वर्साचो ताच्या मागीर तुमी रोबोटीचेर एक्सपिरियन्स करता देन यू हॅव यूज डिफरंट सिस्टम्स आनी मागीर यू हॅव फेर अमाउंट ऑफ आयडिया की तुमी खंय अडकतले खंय अडकपा ना. कारण माय क्वेश्चन इज की नवो कोण तरी एक सर्जन आसा इज जस्ट न्यू आनी इफ ही स्टार्ट्स युजींग रोबोट डायरेक्टली न्ही आतां कितें जावपा लागला ट्रेनिंग कशें जाता वेन यू बिकम अ फेलो ऑफ समबडी मागीर ट्रेनिंग जाता न्ही. आमच्या टायमार इट वॉज ऑल कन्वेन्शनल. जेन्ना हांव काम करतालो इन सिंगापूर 2012 सालान तेन्ना द आय थिंक वर्ल्ड्स 3rd or 1st रोबोटीक सिस्टम आमच्या हॉस्पिटलान येयल्ली इन सिंगापूर जनरल हॉस्पिटल. ओके. आनी तेन्ना आय वॉज नॉट इंट्रस्टेड इन रोबोटिक्स बिकॉज आय वॉज लायक कितें गरज ना न्ही रोबोटिकाची कितें गरज एनीवेज आय एम गोइंग टू गो बॅक टू इंडिया आनी आय डोंट थिंक रोबोटिक्स गोइंग टू मेक एनी डिफरन्स नो. सो तेन्ना हांव केन्ना वचूना पळोवपाक म्हाका खबर नाशिल्लें की 10 वर्सां मागीर 12 वर्सां मागीर फायनली सिच्युएशन येतलें की म्हाका स्वता रोबोट यूज करचो पडटलो. बट यू आर युजींग द अपग्रेडेड वर्जन. ऑफकोर्स तेन्ना तो फर्स्ट जनरेशन आतां वी आर युजींग 3rd and 4th जनरेशन आनी इट वील कीप ऑन इवॉल्विंग. सो ताका लागून तेन्ना म्हाका व्हडलें कांय दिसूं नाशिल्लें पूण आतां लागून फरक पडटा. आतां नवो जर कोणी सर्जन आसा नॅचरली नवो सर्जन सो कितें जाता ट्रेनिंग कशी जाता प्रत्येक सर्जन ट्रेनिंग आतां विथ वेन यू बिकम अ फेलो ऑफ समबडी लायक म्हज्या अंडर कोण आयलो आनी फॉर एग्जाम्पल जस्ट आतां पास आउट जावन आयला जाल्यार तो म्हज्या वांगडा ट्रेनिंग घेतलो. सो आतां तेन्ना जी ट्रेनिंग जाता तेची बरी जाल्ली आसा 6 म्हयन्याची ऑर वॉट एवर आनी तो कॉन्फिडंट जाल्यार मागीर हील बी एबल टू डिलिव्हर बेटर. पण जर कोण आयलो आनी जस्ट पळयलो आनी गेलो आनी मातसो केलो आनी मागीर सपोज चड करून ना जाल्यार मागीर ही वील शफल. बट माय ऑलवेज एडवायज इवन द यंगर ऑर्थोपेडिक सर्जन जे करतात बीन इट इज ऑलवेज गूड टू बी सारको म्हणजे कंप्लिटली आत्मसात जावपा जाय विथ द नॉर्मल सिस्टम.
नॉर्मल तुमच्या म्हणजे नॉन रोबोटिक्स बिकॉज जेन्ना तुमी इतल्यो सर्जरीज करता 100 केल्यो 200 केल्यो वॉट एवर देन यू हॅव फेअर अमाउंट ऑफ आयडिया तुमी खंय अडकल्लें खंय अडकूं ना आनी कशें जालें यू केम आउट ऑफ इट. ओके. आनी जर तुमकां तो एक्सपिरियन्स आसा देन यू यूज द रोबोटिक सिस्टम देन मेक्स अ बिग डिफरन्स रादर दॅन डायरेक्टली स्टार्टिंग ओनली विथ द रोबोटिक सिस्टम. सो कोणी आयले जाल्यार तुम्ही म्हणटा फर्स्ट विथ नॉन रोबोटिक बेटर, पण तशें जावचें ना बिकॉज कितें आतां एवरी मनीस आतां रोबोटीक वाडपाक लागला न्ही. सो प्रत्येक मनीस जर ट्रेन करता ते फेलो जे येतले दे वील ट्रेन द रोबोट्स ओनली. सो जनरली कितें जातलें सगळ्यांचे इट इज लायक आतां लायक आज काल गाडी सगळी एवरीबडी स्टार्टिंग ऑटोमॅटीक ओनली कोण चलयता नॉर्मल गाडी. ओके हय तशें वी आर फ्रॉम द ओल्ड जनरेशन वेन वी स्टार्टेड विथ दोज आनी मागीर आतां आमी ऑटोमॅटीक गियर अशें येयला. सो आतां तें जावचें ना. एवरीबडी वील स्टार्ट ट्रेनिंग ऑन दीस सिस्टम्स ओनली आनी इवेंच्युअली गेट अ सर्जन्स हू आर ओनली ऑन दीस सिस्टम. तुमचो मणिपालान जो रोबोट आसा पळय वेलिस तो इट्स अ अपडेटेड अपग्रेडेड it is one of the latest and one of the best robotic systems sadhya available in the world because I've used it like in multiple places jagan recently also 1-2 महिन्या पयलीं when I was in Switzerland as well आणि the same boss who was using that the same system we have also अशें म्हणजे अशें जालें तें. So these are one of the best companies आणि द जॉयंट तांचो जो आसा जॉन्सन जॉन्सनचो 81 म्हणून इट इज वन ऑफ द मोस्ट इम्प्लांटेड जॉयंट्स इन द वर्ल्ड. ओके. सो नॉट जस्ट अ सिस्टम द जॉयंट ऑल्सो इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज तो सुद्दां टायम टेस्टेड आसपा जाय. आनी देन नॉट ओनली दीस 2 पार्ट्स मागीर तुमी आफ्टर सर्जरी तुमचो प्रोटोकॉल कितें आसा फिजियोथेरपी सगळें पुट टुगेदर पेशंटाचो एफर्ट तुमचो एफर्ट एवरीथींग पुट टुगेदर इज अ सक्सेस. ओके. रोबोट इज जस्ट वन पार्ट टू गिव यू एक्युरेसी ऑन टेबल वायल ऑपरेटिंग. पेशंटाक फायदो कितें हातून? पेन कमी येता. पेन कमी येता. सूज कमी येता दोपराक. मुवमेंट बेगीन येता. रिकवरी फास्टर. ओके. हय. आनी स्टे कमी ऑफकोर्स स्टे कमी बिकॉज एनीवेज हरशीं म्हणून वी फॉलो 1 day स्टे आनी सो नाव पीपल हू आर कमिंग टू आर आस्किंग फॉर रोबोटिक सर्जरी. ना तशें न्ही वी आर ऑफरिंग ओनली रोबोटीक. सो ताका लागून तो प्रश्न येना की लायक ना यू आर आस्किंग ऑर नॉट आस्किंग ऑर बिकॉज वी नो आउटकम्स आर डेफिनेटली बेटर वेन वी डू अ रोबोटिक असिस्टेड. हाऊ विल यू अपडेट युअरसेल्फ विथ न्यू टेक्नॉलॉजी? चालू आसता. We always keep on going for courses. You are traveling to other countries also. Traveling असता, conferences असता, चालू असता, robot training असता. This weekend I'm supposed to be in Bangalore for cadaveric course on something robotics only and partially. फुडल्या म्हयन्यान आनी कितें आसतलें चालू आसता. We keep on updating ourselves. चालू आसतलें. आनी फुडें सुद्दां in future की something else new comes also we'll be more than happy like not to go and train. Because in medicine training will not stop. Until your last breath as long as you're practicing तुमकां करीत रावचें पडटलें because हें change जायत रावतलें. आणि वो रोबोट आसा इट हॅज टू बी अपग्रेडेड नॉट द चेंज इन रोबोट बट सॉफ्टवेअर. वन्स वी हॅव द मशीन मागीर इट्स ऑल सॉफ्टवेअर अपग्रेडेशन सॉफ्टवेअर. सो आतां कितलीशींच वर्सां वच चलतलो सद्या तरी सिस्टम कितें वी कॅन एक्सपेक्ट 5 ते 10 वर्सां दीस जो हार्डवेअर आहा तो आनी मदीं मदीं कितें आयलें अपग्रेड जो सॉफ्टवेअर दे वील कम दे वील अपग्रेड. वॉट इज द फ्युचर इन दीस नाव? एज यू सेड अर्लियर देर मायट बी अ टायम फ्युचर इज सॉफ्ट टिश्यू रोबोटिक सिस्टम्स. सॉफ्ट टिश्यू रोबोट्स म्हणल्यार एज ऑफ नाव कितें आतां पोटाची सर्जरीज ज्यो आतां जाता रोबोटीक जी गेली इंडियन सुद्दां गेली 10-15 वर्सां जाला दॅट क्लासिकल तांचो दा विंची रोबोटीक सिस्टम म्हणून आसा वीच इज यूज फॉर स्टमक सर्जरीज. ताका मल्टिपल आर्म असतात. आय डोंट नो इफ यू हॅव सीन इट. ताका 1, 2, 3, 4, 5 आर्म्स असतात. सो एट अ टायम तुमी थंय न बसता यू आर सिटींग आउटसायड ऑन अ कॉन्सोल. ओके. ओटी टेबलानूच ऑपरेशन थिएटरान कॉन्सोल आसता. यू आर सिटींग देर आनी इट्स लायक यू आर प्लेइंग अ व्हिडिओ गेम ओवर देर तशें आसता. आनी हांगा रोबोटीक आर्म्स होल्ड करून स्वता पोटा भितर वता आनी ते रोबोटीक आर्माक पोत बीन मारपाक बीन तांकां ते निडल होल्डर्स बीन आसता ते दे कॅन रोटेट 360 डिग्रीज. ओके. तुमचे हात कितलो रोटेट करता ह्युमनली इम्पॉसिबल. यू कॅन ओनली कट असो जातलो तो असो करूं शकता बट तो 360 डिग्री मुवमेंट जाता. ओके. आनी यू डोंट हॅव 1 आर्म ताका 5 आर्म आसा. यू इमॅजीन म्हणजे अशें आनी सेपरेट मॅन कॅन बी यूज फॉर डिफरंट थिंग्स ऑल्सो आनी दॅट वन रोबोटीक सिस्टम तांची जी येता दॅट कॅन बी यूज फॉर मल्टिपल सर्जरीज म्हणजे यू कॅन डू एबडॉमिनल सर्जरीज गायनेकॉलॉजिकल ऑपरेशन्स खुबशें कितें म्हणजे युरोलॉजिकल ऑपरेशन प्रोस्टेट बीन सगळें. सो दॅट वन सिस्टम कॅन इज मल्टिपल. आतां सद्या तशें आसा दॅट वे ऑफ मे बी डिस्टन्स रोबोटिक्स पॉसिबल आहा इन फ्युचर वेर इन वी आर नॉट देर बट वी आर ऑपरेटींग फ्रॉम समवेअर एल्स आनी हांगा काम चालू आसा. बिकॉज सद्या इन दीस सिस्टम कितें आसा सद्या एज ऑफ नाव जगान अवेलेबल आसा वी आर ओपनिंग द नी आमी सगळें प्लॅनिंग करता कंप्युटरान मागीर फायनली आमीच हात धरून कट करता ऑल द स्टफ. इन फ्युचर मे बी वी मे हॅव सॉफ्ट टिश्यू रोबोट्स
ओके वेरी इवन चामडी कट करप शिवप हें सगळें सो द everything पर्सेंटेज इन्वॉल्वमेंट ऑफ रोबोट चड जातलो दॅट इज वन पॉसिबिलिटी. सेकंडली पेशंट एक्सेप्ट करतलो कारण ती दुसरी गजाल. बिकॉज खंयचो पेशंट आतां कितें आसता मातसो एक फियर फॅक्टर आसता की दोतोर तुमी आसतलें काय ना. दॅट फियर फॅक्टर सदां आसता. फिजिकल प्रेझेन्स इवन ना म्हणटा दोतोर रोबोट आहा तो बरो आहा बट तुमी आसा काय ना, तो एक प्रश्न सदां आसता. सो तो सुद्दां एक फियर फॅक्टर जो आसा तो सुद्दां इन फ्युचर लायक वील हॅव टू कीप इन मायंड. दोतोराचेर विश्वास आसता. सो दॅट ऑल्सो फिजिकली कुशी गुबा आसा सो टेन्शन ना तें. बट आय एम शुअर इट इज पॉसिबिलिटी, क्वायट पॉसिबिलिटी. देयर इज पॉसिबिलिटी. आणि हय दुसरी गजाल म्हणल्यार वॉट वन मोर थिंग वॉट एडवान्समेंट वीच आय हॅव सीन इज स्टेम सेल थेरपी. स्टेम सेल थेरपी सद्या गोंयान अवेलेबल ना, बट आय थिंक स्टेम सेल मुंबय आसा, मेट्रोसान आसा बेसिकली, वेरीन तुमचेच स्वताचेच तुमचे ब्लड काडून तातूंतले स्टेम सेल्स हार्वेस्ट करून मागीर दॅट कॅन बी यूज इन इंजेक्शन्स दोपरा भितर, हिप जॉइंटा भितर, शोल्डर जॉइंटा भितर. इट्स लायक प्लेटलेट्स काडटा तशें. इट इज नॉट एक्झॅक्ट प्लेटलेट्स, इट इज बेसिकली मोर ऑफ स्टेम सेल्स. स्टेम सेल्स आर द ओरिजिनल सेल्स आनी त्या सेल्सान मागीर सगळे सेल डिफरन्शिएट जाता आनी मागीर मसल जाता, स्कीन जाता, चामडी जाता, पोट जाता, तशें जाता तें. सो द ओरिजिनल स्टेम सेल्स भितर वचप आनी ते इंजेक्ट करप ताका म्हणटा स्टेम सेल थेरपी. हें सुद्दां चालू आसा. सो दे आर इन दी अर्ली स्टेजीस. लोक वापरतात, खूब वापरतात. अब्रॉड ऑल्सो दे ऑफरिंग, इंडियन ऑल्सो ऑफर करतात इन मेट्रो सिस्टम्स एंड ऑल. तें एक चालू आसा इन द अर्ली स्टेजीस वीच कॅन प्रॉब्ली लायक हील थिंग्स, बारीक बारीक इंजरीज एंड हील जावन लायक ऑलमोस्ट नॉर्मल जावप, सो दॅट फाल्यां आर्थरायटिसची तुमकां जायत काय न जायत. आनी दुसरी गजाल जेनेटीक मॉड्युलेशन, जे डेफिनेटली लायक दॅट इज कॉल्ड प्रिव्हेंटेटीव मेडिसीन. ओके. जे आतां जगान सुरू जालां ऑफकोर्स, आनी आय एम शुअर लायक ते सगळे कडेन आतां यूज करपाक लागलात, लायक डायबिटीज मॉड्युलेशन करपाक, आनी कितें करपाक, एजींग मॉड्युलेट करपाक. सो जीन थेरपी इज गोन बी लायक quite significant in future. So तुमकां जर फाल्यां एक जीन मेळ्ळी which is basically like the root cause of arthritis, osteoarthritis, let's assume. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल म्हाका हेरिडिटरी आसा आनी इफ यू डू आतां एज ऑफ नाव कितें आसा ब्रेस्ट कॅन्सर लायक यू आर डुईंग ऑल दीस कॅन्सर हें करता न्ही, स्क्रीनिंग म्हणटात. सो यू डू एवरीथींग ऑल ते जीन्स बी कळटा आनी तुमकां जर खबर ती जीन्स जर तुमकां आसा आनी इट इज पास्ड ऑन फ्रॉम युअर फॅमिली टू forefathers, जाल्यार मागीर यू कॅन डू टेक दोज प्रिव्हेंटिव्ह स्टेप्स. यू कॅन अमेंड केली किंवा ती सर्जरी करून घेतली आनी कितें केलें अशें जाता तें. ओके. सो फुडें इन फ्युचर जीन थेरपी फॉर आर्थरायटीस ऑल्सो इज पॉसिबल आनी आय एम शुअर वर्क इज गोईंग ऑन इट ऑन प्रिव्हेंटेटीव मेडिसीन. सो तुमकां जर ती पर्टिक्युलर जीन आसा त्या जीनाक डिएक्टिवेट करपाक एक वॅक्सीन तयार केलें. ओके. और कितें तरी केलें सो दॅट तुमकां तें प्रमाण जावपाक जायना. सो तुमकां दीस आर द फ्युचर्स. हय मीन्स पॉसिबिलिटी तरी कमी जाता. सो दिस इज नॉन सर्जिकल डिसिप्लिन. हय. इट इज लायक प्रिव्हेंटेटीव मेडिसीन. मोर लायक अ प्रिव्हेंटिव्ह. आनी दिस इज डेफिनेटली हॅपनिंग यातलें इन फ्युचर आय एम शुअर. आनी आय एम शुअर काम चालू आहा ताजेर. ओके. आनी इट मे टेक टायम. इट विल टेक सम इयर्स. पर्क्युलेट जावपाक एक्सपेन्सीस. देव बरें करूं तुमी थँक्यू रुपेश दिला म्हणून. बट आय लिव यू विथ अ एश्युरन्स दॅट वी वील हॅव वन मोर पॉडकास्ट. कारण खुबशे लोकांनी हिपा बद्दल कित्याक विचारना, बिकॉज यू आर नॉट जस्ट नी रिप्लेसमेंट बट ऑल्सो अबाउट हिप रिप्लेसमेंट म्हणून विचारलें. सो वी टोल्ड देम दॅट वील कीप इट फॉर सम अदर टायम, बट वी आर मिटींग ऑन दॅट सब्जेक्ट ऑल्सो. शुअर. थँक्यू रुपेश. थँक्यू. हे आशिल्ले डॉक्टर रोहन देसाय, नी रिप्लेसमेंट सर्जन फ्रॉम मणिपाल हॉस्पिटल दोना पावला. तांचो हो सिक्वेल म्हणपाक जाता ऑफ अ पॉडकास्ट, कारण पयल्या पॉडकास्टान तांणी म्हायती दिले उपरांत आमकां फोन येवपाक लागले, इमेल्स येवपाक लागले आनी आमचो जो नंबर आसा ताजेर आमकां वॉट्सॅप मेसेजी आयल्यो आनी खुबशे लोकांनी प्रश्न विचारपाक सुरवात केली. सो ते सगळे प्रश्न एकठांय करून आमी एक शीट तयार करून ती बसले आनी डॉक्टरांक हो आमी ते प्रश्न विचारिल्ले आसा. सो रायट नाव मणिपाल हॉस्पिटलान तुमी गेले जाल्यार यू वील गेट टू ऑपरेट युअर नी using robots, which is latest in the town, latest in the state. तुम पळयतात हब पॉडकास्ट ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज अप. कीप वॉचिंग. In association with Manipal Hospitals Dona Paula.